ऍक्च्युली हांव बरें म्हापसा येतालें ओके आनी हांव टर्न मारतालें अशें हांगासर म्हापसा येवन म्हाका लेफ्ट घेतलो जाल्यार हो काडलें आनी फाली आपण एक्झॅक्टली हांगा उडयलें ओके हांगा उडयलें हांवें कितें केलें गाडी हांगा थांबयलें आनी ताका तूं फाली कित्याक उडयलें काय म्हणून आपूण तें सुकत घातलें आनी तो जागो पूण कितें जाता काय म्हणून आपूण बाय झाडांक उदक घालता आमी तुका कॉन्ट्रॅक्ट दिला झाडांक उदक घालपाचें आनी तूं त्या झाडांक उदक घालतलो म्हणून थंय फाली उडयतलो आनी पयलीं हांवें ताका हिंदीन विचारलें कित्याक आमचे असले गोंयकार कोण ज्यूस बी काडिना हांवें जाल्यार पयलीं फावट पयला ते हिंदीन विचारलें ये क्यों फेंका उधर का म्हणून म्हाका म्हणपाक लागलो तुका नाही केलें मागीर हांवें मागीर लायव्ह घालें तुका राव लोकांकूय कळोंक जाय की तूं कितें करता पळय तर आमी लायव्ह केला फेसबुकार सांगलें छत्रपती शिवाजी महाराज हेणी हांगा साली उडयल्ली आसा आनी तो म्हाका शाणपणां सांगता आनी रेस्ट मागीर तो खूब आर्ग्यू करूंक लागलो आनी मागीर तुका जाता तें तूं कर मागीर कोणाक तरी फोन मारलो आनी हांवें मागीर कोणाक फोन मारलो आनी सांगलें बाबा अशें अशें हा हांगासर अशें आमच्या महाराजा कडेन हें केलां म्हणून तूं म्हाका सांग तूं आतां हांगा पोट चलयता तेजें सकयल तूं पोट चलयता कितें तुजें हांगासून जोडून तूं तुजें घरा व्हरता आनी कचरो आमच्या छत्रपती शिवाजीचे महाराज सकयल आं हें कितें हेका लायसन FDAचें लायसन हा वॅलीड अप टू 2030 बट तें लायसन ह्या लोकेशनाचें तो आनी खसरलें पंचायतीन हितून दखल घेवपाक जाय पंचायतीन कळोवंक जाय बाबा हांगा कितें जाता आतां तुमी फाटल्यान पळयता फाटल्यान सगळीं सोडना बरें काची सोलून घातल्या हांगा सुकत घातलें पळय हांगा तुमी पडटलें सगळें आडनाचें हें आहा ह्यो हांगा कचरो कोणाचो आहा तेजे कडेन आतां नितळ केला सगळें उसाण जेन्ना आडसार फोडटा पळय तेन्ना उसाण खंय वयता कचरो सगळें हांगाची पडटा मरे इनफॅक्ट ताका हांवें विचारलें तूं गोंयकार तूं इंडियेचो तुका खबर ना म्हणलें आमच्या छत्रपती शिवाजीन कितें केलां पळय तें तेणें जाग ना म्हणून शाणपणां सांगता तो तुमी म्हाका लायव्ह व्हिडिओचेर पळोवंक शकतले की ताणें कसो रूडली उलयतालो पळय तो आनी मेन म्हणजे कितें जाणा जेन्ना एक बायल मनीस कोणाक एक विचारता तें बी एका जंक्शनाचेर एक फक्त मनीस असो थांबोंक ना की बाबा पळोवपाक बाबा कितें मॅटर जाला काय म्हणून कोणच थांबना इज अ व्हेरी सॅड स्टोरी ऑफ गोवा एकटो जर कोण कसले बरे गोश्टी उबो रावता न्हू तेन्ना लोकांनी तेजे बरोबर रावपाक जाय हांगासर कांय पॉलिटिकल इशू नाशिल्लोच दीस इज आमच्या धर्माचें आमचे हिंदू हांवें ताका विचारलां म्हजें लायव्ह तूं हिंदू का कोण रे काय म्हणून पार्सेकर खंय तेजें नांव विचार नांव सांगिनालो तूं पार्सेकर तुका हिंदुत्वाचो तुका अभिमान ना आं आतां केन्नाच्यान उडयता हांगासर साली म्हाका खबर ना बट आय सॉ हिम वेन आय वॉज कमिंग आय सॉ हिम थ्रोईंग अवे मागीर कितें म्हणलेलो तुका की आपूण बोला हांगा तुका कितें जालां काय बोलां लागलो अरे आमचे म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराजा फुडल्यान तूं तेजे पेडा फुडल्यान तूं कचरो उडयता दिस इज रॉंग आनी कितलो म्हणून हांव मागीर लायव्ह गेला की लोकांकूय कळोंक जाय की हें अशें घडटा आनी पंचायतीन वचून दखल घेवंक जाय की बाबा जंय जाग्यांचेर तुमी धाकटे कियोस्क दिता न्हू त्या जाग्याचेर ते नितळसाण दवरता काय ना आनी स्पेशली आनी तो तर ह्या आमच्या महाराजाच्या फुडल्यान रावन तर पोटाची जोड हें करता आनी तेका तर तो मान दिना तेका हांगा धंदा करपाची गरज ना तेका हांगासर रावपाची गरज तो आनी खंय करूं आमी तेजे पोटार आड येना बट नॉट एट दीस प्लेस रायट नाव केन्नाच न्हू आतां पुलिशे पळयले पुलिसांनी कितें सांगलां म्हाजो व्हिडिओ पळोवन खंयच्या तरी एनजीओन पुलिसाक कॉन्टॅक्ट केला ओके बिकॉज हांवें सोडलेलें की पंचायत एक्शन घेतली म्हणून बट इट इज गूड दॅट सम एनजीओज हांगा तांकां पावयले आनी तांकां हांगा एनजीओ धाडले प्रशांत भाईन तांकां धाडले ओके सो इट इज गूड की पळय आयज आमी तर उबी रावना आसले बारीक बारीक गोश्टी न्हू फाल्यां हाडून हांगा गार्बेज हें जातलो सेंटर जातलो लोक हाडटलो गार्बेज उडयतलो ओके सो आतां मागणी कितें एक्शन जावंक जाय हेचेर एक्शन म्हणजे कितें ताका हांगा पळय हांव ताका इलिगल काय म्हणिना ताणें आपल्या साफ करपाचें इतलो जागो की सोण्णां व्हरपाची तेणी पयसो तो जोडटा पळय सोण्णां म्हणजे आडसार विकून तो पयशे घरा व्हरता मरे पंचायतीक दिना पंचायत कित्याक तेजी उखलून व्हरतली कचरोचो सोण्णाचो आं सगळीं तेणी शेतान उडयल्या फाल्यां ते ब्लॉक जावचें ना आतां हे धंदो हांगर करता सोडना थंय उडयता म्हणजे हे पंचायत जाणा हेची पंचायत जाणा का न जाणा दॅट इज नॉट माय मिस्टेक पूण लेट पंचायत टेक अ लूक अँड पंचायतीच्या पयशांचेर हें जावंक जायना म्हाजें एकच म्हणणें आहा पंचायतीन एका डिस्कस करूंक जायना सोण्णां उखलपाक तेणी उखलपाचें आपूण स्वता तेणी मनाय लावचो गाडी लावचो कित्याक पूण आमचें गव्हर्मेंट हेचेर न्हू टॅक्साच्या पयशांचेर न्हू लोकांच्या पयशांचेर न्हू कित्याक तो जोडटा तो व्हरता घरा कडेन सारकें हांगासर ताणें हें करपाचें न्हू उडोवं तूं रात तो पळय घरा वयता वर सोडना आनी वर मरे घरा तूं सगळी चड साली आसली हांगासर पोती वर आसा ती पळय तुमकां पोती वर दिसतली साळ मागीर तेणी भरल्या त्यांनी स्टार्टिंग काडटा बीन म्हटलें तुमकां ना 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 म्हाज्या व्हिडिओचेर आसा मरे ना तो रिपीट करीत आपण काडटा म्हणून तूं सांगला लायव्ह म्हाज्या व्हिडिओचेर चॅक कर ओके तूं म्हाज्या व्हिडिओचेर लायव्ह चॅक कर ओके तो कांयच उलोवप पयलें म्हणपाक तुका कितें जालें कोण बोलावला हांवें ताका कितें विचारलें ओके
सुकोंक घातला म्हणपालो आपण मागीर जेन्ना पळय सुकोंक घातला म्हणपालो तेन्ना म्हाका कळ्ळो गोंयकार म्हणून पण गोंयकार म्हणून दिसती पण सारको हें जायनासलो कळ्ळें तुजें नांव विचारलें नांव सांगिनालो मागीर ताणें कोणाक तरी फोन मारला हू इज हीज गॉड फादर ताका हांगा हें घालपाक कोणें परमिशन दिल्या ओके ताणें कोणाक फोन मारला हाचें चवकशी जावपाक जाय न्हू आं कित्याक त्या मनशान ताका सांगलें इशू जाला जाल्यार तूं काड म्हणून मागीर तो पोती घेवन येयला काडपाक कितें जाल्लें कितें हांगासर आता ती साली उडयले साली उडयलेले तुवें शिवाजीच्या हेच्या कडेन सकला सकाळ म्हणजे सायडी दवरता सर मग दिसता उडयले दवरलेले काय उडयलेले मागीर हांव मागीर भरून व्हरता कित्याक मागीर जर जालो काय भरून व्हरता आतां काय दवरता क्लीन करता आतां पण क्लीन दिसता काय दिसता ना पण तो जागो थंय साली सगळो वेस्ट उडोवपाचो काय वेस्ट करून घालले हं. काय उडयले ना आतां भरून व्हरता हांगले पण जेन्ना ते मॅडमीन तुका सांगलें काड म्हणून तेन्ना आर्ग्युमेंट करताले खंय तूं आज मी म्हणलं काय झालं काडटा मग तू ताका सांगता जाय ते कर कितें ती सांगता न्हू लायव्ह व्हिडिओ आहे ती सांगता मरे तू सांगता की जाय ते कर म्हणून आता पळय आजार काय हेच पळय सांगता आता सांगलें म्हणून साफ केलें म्हणटा ती पण त्याच्या पयलीं तू खंय ते आर्ग्युमेंट करताले तेजे कडेन क्लीन करून वयता पूण भाई म्हाका सांग तो जागो शिवाजी महाराजाच्या थंय उडोवपाचो हांव म्हणटा म्हाजी मिस्टेक जालें म्हणटा ना म्हणना मानता तुमी मिस्टेक तुमची आतां तुमी सगळे म्हाका मिस्टेक म्हाजी मारची पडली आनी ना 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 जायचे पयलीं उडयता आयचे जाता पळय न्हू ओल्यात ना म्हणजे डेली उडयता तुमी ना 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 डेली उडयता आयजूच उडयले ती सोंड आमी उडयता ती सोंड आमी कोण मागीर उरलें मागीर उजो घालता मागीर उजो घालता ते सोंडाक आतां पळय पुती भरून दवरले मागीर ही आतां तुमचीच म्हणजे लोक व्हरता न्हू कोणाक जाय ती व्हरता नाल्यार मागीर उजो घालता सगळे जाणी थंयच उजो घाला मागीर सायडीक व्हरता उजो घाला आनी कितें नाल्यार सगळो कचरो घाल न्हू हां मागीर महाराजा खातीर आमचे जे सनेम आहा पळय ते अजुनूय इंटॅक्ट उरलेले आहा आनी हो जो मनीस आसा पळय तो पार्शेकर कळ्ळें तुका आनी ह्या मनशान जर आहले कृत्य करीत म्हणजे मरे ते आनीक दुख मनाक लागता जाय सो तेका माईन कितें सांगलें बाबा तुवें तो कितें कचरो केला तो काड आनी तुज्या जाग्यार दवर म्हणून सो ह्यो तेजे कडेन आर्ग्युमेंट करता ती सारकी न्हू हांवें तेका कितें विचारलें तो म्हाका म्हणटा कितें ना आपूण काडटालो हांवें तेका विचारलें बाबा तो कचरो हांव तुज्या जर देवाऱ्यान व्हरोन उडयत आनी डेली साफ करीत तुका चलतलें काय म्हणलें तो ओगी रावता कळ्ळें तुका आतां जर हे भायले कोण लोक करताले न्हू जाल्यार दुसरी गजाल जाल्ली एकूच दूख दिसता की आमचे गोंयकारूच आहा पळय तेकाच आमच्या महाराजाक मान दिवंक कळना जाल्यार भायले कित्याक दितले